वास्को जयराम नगरात मोटारीच्या धपक्यान बायल आगताक सोंपली. धपको दिवन मोटारीन 50 मीटर ओडीत व्हेली. चिड्डून फुज्ज्यो. लोकांनी नंबर नोट केल्ल्यान सापडलो. हायकोर्टान राजकारण्याविशीं सगल्यो गुन्यांवकारीच्यो केशी ट्रान्स्फर केल्यो दक्षिण गोंय जिल्लो सत्र प्रधान जुईज इर्शाद आगाचे कोर्टात. बाबूश मोन्सेराताची केस थंय वर्ग. साखळे वाठारात बेबदड बापायन 15 वर्सांचे चलयेचेर हात घालपाचो प्रकार. पुलिसांनी बापायक उखल्लो. चिल्ड्रन्स ऍक्ट पॉक्सो केस 7 दिसांचो रिमांड. गोंयच्या सायबर क्रायम पुलिसेत 49 ऑनलायन फ्रॉड केशी, 17 सुटल्यो, 27 जाणांक धरले. 5 कोटींची तोपी धरिल्ल्यांच्या अकाउंटांतल्यान 20 लाख रिकवर. फटयिल्ल्यांक दमडी ना. दोन 2019 चिमला जमीन बळकावपाचे केसींतल्यान सांताक्रूजचो आमदार रुदोल्फ सुटलो. क्रायम ब्रांचीन घाल्लो फसवणुकीचो एफआयआर हायकोर्टान मारलो भायर. रशियेंतल्यान गोंयांत येवपी अजूर एअरलायन्सा खातीर परत बॉम्ब थ्रेट. फ्लायट डायव्हर्ट करून उझबेकिस्तानान केली लँड. दाबोळी एअरपोर्टार सध्या पुलीस फोर्स. गोंयांत लँडिंगाचेर फुडली म्हायती ना. केंद्राच्या रोजगार मेळ्याच्या तिसऱ्या आवृत्तीत गोंयच्या 25 उमेदवारांक अपॉइंटमेंट लेटरां. प्रधानमंत्र्यान देशभर वांटली 71,000 मायज लेटरां. श्रीपाद भाऊ म्हणटा रोजगार मेळा जॉबाची हमी. आयआयटी सांग्यारूच सांग्याचो आमदार मंत्री म्हणटा आपल्या कडेन दिसाक 150-200 लोक जॉबाक येतात. आयआयटी जाल्यार 1,000-1,500 नोकऱ्यो मेळपाच्यो. पेडणे आरटीओ कडेन आतां मेरेन टॅक्सी रजिस्ट्रेशनाक फक्त 72 अर्ज. अर्ज दिवंक आज सांजे मेरेन मुजत. मोपा एअरपोर्टार टॅक्सी कावंटर अजून नोटिफाय केल्लो ना. अंजुणे पंचायतीचे तंबाखू प्रॉडक्ट विकप्यांचेर कारवाय सुरू. खुबश्या दुकानांनी रेडी. सिगरेट, गुटखा आनी तंबाखूचे बाकीचे प्रॉडक्ट जप्त. देशात कोविडाच्यो नव्यो 145 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 2,000 सकयल. फाटल्या 24 वरांत एकूय मरण ना. गोंयांत एकूय नवी केस ना. ऍक्टिव्ह केशी 10. केंद्राचो मोले बोंडुमेळ ते दूधसागर रिसॉर्टा मेरेन फ्लायओव्हर प्रकल्प. 39 दुकानांचेर संकट. फ्लायओव्हर जाल्यार ट्रॅफिक भायले भायर वतलो. बाजार बंद पडटलो. बाजारकारांक धाक धूक. उदयपूर एअरपोर्टार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची रामदेव बाबा आनी ब्रह्मेशानंद स्वामी बरोबर धांवती भेट. मुख्यमंत्री म्हणटा रामदेव बाबाक मेळून खोशी. फुलांच्या बुफे सारको सजोवन 2.5 लाखांचो गांजा सप्लाय करपाक बाणावले आयिल्ल्या डोंगरी नावेलच्या 23 वर्सांच्या मोहम्मद मोंडलाक कोलवा पुलिसांनी धरलो. गोंयांत वचपी तामिळनाडूच्या मोटारीचो रामनगर सीतावाडांत चोगांक धपको. 3 जाण आगताक सोंपले, एकलो गंभीर. सगळे खानापूर घारलीचे. जोडपे पुलिसेक सरेंडर. गोवा डेअरीचें दूद आयच्यान म्हारग. 3 ते 5 रुपया लिटरा फाटल्यान वाड. गोरवांच्या खावडीचो दरूय वाडलो. 8 म्हयन्यांत दुसऱ्या फावट दर वाड. दूदकारांक दुदाची खरेदी दरूय चड. राहुल गांधीची भारत जोडो यात्रा पावली जम्मू काश्मीरांतले कथुआंत. जम्मूत कुडकुड्याचे ल्हार. राहुलान घाले जॅकेट. टी शर्टाचे इश्यूक पूर्णविराम. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण 1 फेब्रुवारीक लोकसभेत मांडटली केंद्रीय अर्थसंकल्प. लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर आसूं येता म्हारगायेचेर नियंत्रणाक जनसामान्याक थाकायच्यो गजाली. दर म्हयन्याक दूदकारांक आधार दर दिवपाचो सरकाराचो प्लान. सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकरान केले जाहीर. सहकारी संस्था वरवीं नुस्तेमारी समाजा मेरेन पावपाचेर चल्लां काम. सहकारी संस्था खातीर पुरस्कारय जाहीर. भारत आड न्यूझीलंड दुसरी वन डे मॅच आयज. मॅच जिखून सिरीज बॉल्सात घालपाचो रोहित सेनेचो प्लान, जाल्यार आव्हान कायम दवरूंक न्यूझीलंडाचो यत्न.